बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो आयतार असो दीस जावन आसा सोमेच्या जिवंतपणाचो दीस आनी आमी सांगाता मेळ्ळ्या ह्या बोपय सक्रामेंताच्या आराधना कीर्तन घर आमकां सांगता कीर्तन 7 आनी 5 चवथ्या वळींत ज्या मनशाक तूं विंचून काडताय आनी तुज्या आंगणांत वस्ती करूंक लागीं हाडताय तो मनीस खरोच भागी. तुज्या घराच्या तुज्या पवित्र मंदिराच्या आशिर्वादांनी आमी धादोशी जातल्या. आमचो देव आमकां ताच्या आशिर्वादांनी भरूंक आशेता कित्याक ताणें आमकां नांवान आपयलां विंचून काडलां आनी ताच्या पवित्र हजरपणाक सांगता हाडलां. तर ह्या बोपय सक्रामेंतांत जेजूक आमी ह्या वेळी स्वागत करया. आमचे जिवीत ताका आमी भेटोवन दिवया. त्रिएक देवाक अर्गां दिवन आराधन करून आमी गावया. आयलो बापा तुजे चरणी खर्च्याक स्तुती आराधन. जेजू राया मोगाळिस्ता करता हांव स्तुती आराधन. पवित्र आत्म्या पराक्लिता करता हांव स्तुती आराधन. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 11 5 संको 20 आनी 6 पेज 26 ये 11. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. देव तू आमचो बोदयाळ सपन करता नमस्कार. देव तो आमचो बोदयाळ सर्पण करता नमस्कार. जेसुराया मोगाळिष्टा करता स्तुती आराधन. जेसुराया मोगाळिष्टा करता स्तुती आराधन. जीवनासाय आमच्या काळजांत सर्पण करता नमस्कार. जीवनासाय आमच्या काळजांत सर्पण करता नमस्कार. पवित्र आत्म्या पराक्लिता करता स्तुती आराधन. पवित्र आत्म्या पराक्लिता करता स्तुती आराधन. आत्म्यांत रावताय कृपेन भरताय सर्पण करता नमस्कार. आत्म्यांत रावताय कृपेन भरताय सर्पण करता नमस्कार. बो पवित्र सक्रामेंतांत हजर जाल्ल्या सोम्या समोर आमी आसा. त्या सोम्यान आमकां हर एकल्यांक नांवान ताचे सरशी आज आपयला. आमचो सोमी आमकां हर एकल्यांक वळखता. ताच्या मोगाच्या वेंगेंत ताणें आमकां आसारावन धरला.
तसो आमचो सोमी आज आमचे लागीं उलयता. जेरेमिया प्रभुदे मुखांतर तो आमकां सांगता, आवयच्या कुशवांत तुका रसचे आदी तुजी म्हाका वळोवक आसली. तूं जल्मोचे आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. सरस्वती देव सांगता तुका आनी म्हाका आवयच्या कुशव्यांत तुका रसचे आदींच तुजी म्हाका वळोवक आसली. आमचो देव मोगाच्या बाबडीनो आमकां हर एकल्याक वळखता. सस्नतावन ताणें तुजे खातीर म्हजे खातीर विशेश योजना केल्ली आसात. आमच्या बरेपणा खातीर केल्ली ती योजना, बरोवसाचो फुडार दिवच्या खातीर केल्ली ती योजना म्हणटा तो. आनी तसो देव म्हणटा, तूं जल्मोच्या आदींच तुका हांवें पवित्र केलो आनी राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. सम्यान आमकां ताच्या मिसावाक नेमला आनी ताचे मिसावांत आमी विश्वासी सदांच रावच्याक भरपूर मोफांनी ताच्या देण्यांनी ताणें आमकां भरलां. आमकां ताची वर्ती हातेर जावन सोमी वापरूंक आशेता. आमच्या जिवितांत आमी पळोवन जाल्यार सोमी आमचे तें भोव वर्त्या रितीन वावुरला. ताची कृपा देणी ताणें आमकां धराळ मोपान लाभयल्यांत. आमी पडलेल्या वेळार ताणें आमकां उखल्ला. आमच्या कश्टा दुखांत आमी आसल्या वेळार ताणें आमकां तसो आदार दिला. आमच्या जिविताच्या निराशपणांत ताणें आमकां बरवसो दिला. आमकां वाट कळनातल्या वेळार ताणें आमकां वाट दाखयल्या. तर आमच्या सोम्याक ह्या वेळी आमी अर्गां दिवया. आमचे ते ताणें केल्ले ते विसोन वळखून घेवन ताणें आमकां दिल्ल्या सर आदारा पासो ताका आमी वाखणया. सदांच ताची महिमा गावन ताचे ते विश्वासी रावूंक आज ताची कृपा आमी मागया. आमच्या गायनाच्या बुकांतलें गीत जावन आसा. आमी गावचे तें गीत संको B70 आणि 9, पान संको 70 आणि 8, पेज नंबर 78, हिम नंबर B79. म्हाका सोम्या जल्मादींच तुवें विंचलोय, तुज्या मिसावाक तुवें म्हाका नेमलोय. फतका थावन सोम्या नितळ तुवें म्हाका केलोय, तुज्या दैवी कृपेन तुवें म्हाका नटयलोय. ह्या खातीर सोम्या हांव तुका अर्गां दितां, हांव तुका वाखणटां, हांव तुजी महिमा गातां आनी सदांच हांव तुजो जावन जियोंक आशेतां. म्हाका सोम्या जल्मादीस विसलोय, तुज्या मिसावाक म्हाका नेमलोय. पातकांत हांव नितळ केलोय, दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलोय. म्हाका सोम्या जल्मादीस विसलोय, तुज्या मिसावाक म्हाका नेमलोय. पातकांत हांव नितळ केलोय, दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलोय. म्हजे पयले घडयेंत हांव नावें, पवित्र जावच्याक निर्मिलें तुवें. म्हजे पयले घडयेंत हांव नावें,
पवित्र जावच्याक निर्मिले तुवें तुझे नाव पवित्र सोम्याद येन राव मोचे सवे तुझे नाव पवित्र सोम्याद येन राव मोचे सवे म्हाका सोम्या जल्मा दीस विसरय तुझ्या मिसावान म्हाका नेमलो पक्का हांव नितळ केलोय दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलोय सोम्या तुवें म्हाका दिल्लें तें बेसांव हांवें पदां पावोवनशाक तुजी कृपा म्हाका जाय कित्याक तूं म्हणटाय हांव जावन आसा दाखवाल तुमी फांटे म्हजें तें एक जावन रावला करीस तुमी कधीच फळ दिवंक शकनात पळय सोम्या तुका मानूचे तसलीं फळां म्हज्या जिवितांत हांवें दिवच्याक फळांत एक वावर सोम्या म्हजो सदांच जावच्याक तुजी कृपा म्हाका जाय करूच्याक जारी तुजे मिसा सोम्या दयेन दी तुझे बेसा करूच्याक जारी तुजे मिसाव सोम्या दयेन दी तुझे बेसाव तुझे नाव पवित्र सोम्या दयेन राव मोचे सवे तुझे नाव पवित्र सोम्यात येन राव मोचे सवे म्हाका सोम्या जल्मा दीस विसरय तुझ्या मिसावान म्हाका नेमलोय पक्का हांव नितळ केलोय दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलोय सोम्या तुजो वैभव सदांच हांव गावंक आशेता तुज्या महिमे खातीर हांव जियोंक आशेता हर एक दीस हर एक घडी म्हज्या जिवितांत सोम्या तुका हांव वाखाणटा तुका हांव वंदिता तुजी किर्ती हांव बरगरता वैभव तुजो सोम्या गायतलो सृष्टी संगी हांव वाखणटलो वैभव तुजो सोम्या गायतलो सृष्टी संगी हांव वाखणटलो तुझे नाव पवित्र सोम्यात येन राव मोचे सवे तुझे नाव पवित्र सोम्यात येन राव मोचे सवे म्हाका सोम्या जल्मा दीस विसरय तुझ्या मिसावान म्हाका नेमलोय पक्का हांव नितळ केलोय दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलोय म्हाका सोम्या जल्मा दीस विसरय तुझ्या मिसावान म्हाका नेमलोय पक्का हांव नितळ केलोय दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलोय दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलोय दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलोय हालेलुया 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 अर्घा तुका सोम्या ओगलाप तुका सोम्या स्तुती तुका सोम्या वंदन तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या वाखण्य तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या सोम्यान आमच्या जिवितांत केल्ली विसोन आमी वळखून घेवन ताका अर्गान दिता आसतना ताचें आराधन करता आसतना कीर्तनकाराची उतरां
आमी नियाळ करया कीर्तन 42 ह्या कीर्तनांत कीर्तनकार म्हणटा जशे मेरू वाळते झरीक अत्रेकता तशें हांव तुका अत्रेकता देवा. जशें मेरू वाळच्या झरीक अत्रेकता तशें हांव तुका अत्रेकता देवा. देवाक जिव्या देवाक हांव थान येता. केन्ना हांव वेतलो आनी देवाचें मुखामोळ देखतलो. केन्ना हांव वेतलो आनी देवाचें मुखामोळ देखतलो. म्हजे हांगासर कीर्तनकार ताच्या काळजाचो अत्रेक देवा मुखार दवर म्हणटा केदाळा हांव देवाचें मुखामोळ देखूंक पावतलो. कित्याक म्हज्या देवाक पळोवंक हांव अत्रेकता. मुंदसून कीर्तन 62 ह्या कीर्तनांत कीर्तनकार आनी गुंडायेन सोम्याक मेळोवंक तसो अत्रेक दवरून अशें म्हणटा देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. देवा ते मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. ताचे कडचें म्हाका तारण मेळटा. तसो म्हजें खडाप म्हजें तारण म्हजें कोटें देखून हांव केदेंच हालचो ना. तेच कीर्तनांत 5व्या वळीन तो म्हणटा देवा ते मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. तस्सो एकलोच म्हजो भरवसो. तो म्हजें खडाप म्हजें थारण म्हजें कोटें देखून हांव केदेंच हालचो ना. देवा तें आसा म्हजें थारण म्हजी वडवीक. तो म्हजे घटायेचें खडाप देवसू म्हजो आसरो. परजे सदांच ताचेर विश्वास दवर. ताचे मुखार तुजें काळीज उगड. कित्याक देव एकलोच आमचो आसरो. मोगाच्या भावनो भयणीनो ह्या कीर्तनकाराचो काळजाचो अत्रेक कितें आसा तो आज आमचो अत्रेक जावं दी. ह्या बापूय सक्रामेंता मुखार आमी आसच्या ह्या वेळार बापूय सक्रामेंता जेजू आमचे मदें हजर जाता. विशेश आनी विशिश्ट रितीन ताचें दर्शन आमकां दिवच्या खातीर बापूय सक्रामेंतांत जेजू आमचे बसोत हजर जाता. ताची कृपा देणी धराळ मोपान आमकां दिवच्या खातीर बापूय सक्रामेंतांत आमचो सुमी हजर जाता. ताच्या दैवीक सक्तेन आमकां भरच्या खातीर. कित्याक तो एकलो मात्र आमचो आसरो आनी आमचो आदार जावन आसा. हे ह्या वेळार सोम्या मुखार आमी वळखून घेवया आनी आमच्या सोम्याक आमी सांगया ह्या कन्नಡ गीता मुखांतर ನಿನ್ನ ನಾ ನೋಡಬೇಕು ಏಸಯ್ಯ. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ನೋಡಬೇಕು. ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಾನು ಇರಬೇಕು. ನಿನ್ನ ಜೊತೆ ನಾನು ಬಾಳಬೇಕು ಏಸಯ್ಯ. ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಾನು ನಡೆಯಬೇಕು. ಬರಿದಾಗಿ ಬಂದ ನನ್ನನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸು. ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನನಗೆ ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ಏಸಯ್ಯ. ಪಾಪಿಯಾದ ನನ್ನನ್ನು ಪರಿಶುದ್ಧಪಡಿಸಿದೆ ನೀ. ಬಲವಿಲ್ಲದ ನನ್ನನ್ನು ಬಲದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿದೆ ನೀ. ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಾ ಇರಬೇಕು. ನಿನ್ನ ಜೊತೆ ನಾ ಬಾಳಬೇಕು. दैविक मधुर गीतेಗಳು पुस्तक मुखांत गीत संको G19 पान संको 111 पेज 111 हिम नंबर G19. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ನಿನ್ನ
యేసయ్ಯ ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು, ನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಬಾಳಬೇಕು యేಸಯ್ಯ ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಡೆಯಬೇಕು, ನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಬಾಳಬೇಕು యేಸಯ್ಯ ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಡೆಯಬೇಕು, ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేಸಯ್ಯ ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು, ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేಸಯ್ಯ ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಬರಿದಾಗಿ ಬಂದ ನನ್ನನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಿದೆ ನೀ, ಬರಿದಾಗಿ ಬಂದ ನನ್ನನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಿದೆ ನೀ, ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేಸಯ್ಯ ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು, ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేಸಯ್ಯ ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. सम्या तुझे वेळेन म्हाका जीव ना, म्हाका जिवीत ना, तू दाखवाल आनी हांव फांटो, तुजे ते एक जावन रावला करी सम्या हांव फळ दिवंक शकना, तसो म्हजो आसरो आनी आदार सम्या. ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನನಗೆ ಯಾರು ಇಲ್ಲಪ್ಪ, ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನನಗೆ ಯಾರು ಇಲ್ಲಪ್ಪ, ಪಾಪಿಯಾದ ನನ್ನನ್ನು ಪರಿಶುದ್ಧ ಪಡಿಸಿದೆ ನೀ, ಪಾಪಿಯಾದ ನನ್ನನ್ನು ಪರಿಶುದ್ಧ ಪಡಿಸಿದಿ ನೀ, ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేಸಯ್ಯ ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು, ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేಸಯ್ಯ ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. सम्या तू म्हाका सांगताय म्हजी गुरफा तुका पुरो, म्हजी गुरफा तुका पुरो, तुज्या अस्कत कळेंत हांव म्हजी सकत दाखयतलो. पळय सम्या म्हज्या जिवितांत अस्कत कळेंता पडल्या वेळार तुजी सकत तुवें दाखयल्या, म्हाका तुवें वायटांत हांव राखून सांबाळवेलाय, तुज्या उजव्या हातांत सम्या उखोन धरलाय, हाका ते तुका वखाणटा सम्या, तुका अर्गां दिता आनी तुजो सदांच जावं जियो आज परतून गुरफा मागता. ಬಲವಿಲ್ಲದ ನನ್ನನ್ನು ಬಲದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿದೆ ನೀ, ಬಲವಿಲ್ಲದ ನನ್ನನ್ನು ಬಲದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿದೆ ನೀ,
ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು ನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಬಾಳಬೇಕು యేసయ్య ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಡೆಯಬೇಕು ನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಬಾಳಬೇಕು యేసయ్య ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಡೆಯಬೇಕು ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು विसम्या हांव तुझे संगी सदांच रावोंक आशेता तुज्या कृपेन हांव जियोंक आशेता आनी म्हजी आशा सोम्या आज तुज्या मुखार हांव दवरता आसतना सोम्या तूं म्हजे लागीं उलयताय तुजो दैवीक संदेश तूं म्हाका दिताय जिविताचे वाटो तूं म्हाका उगडापे करताय तेच तुझे जिविताचे उतर सोम्या ह्या वेळी तू म्हाका दिता आसतना तुवें दिवचो संदेश स्वीकार करूंक आनी त्या संदेशा प्रमाणे म्हजें जिवीत हांवें बांदून हाडूंक सोम्या तुजी कृपा म्हाका दी तुजी सर्गीची जनवाय सोम्या तूं म्हाका दी San Paula Nefes घरांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 तिसऱ्या वळींतावन 6वी ओळ हे देवाचें उतर आज आमी नियाळ करया हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप क्रिस्ताचोवें आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गींची सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यांत ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी खतावीन जावच्याक संवसाराच्या स्थापने आदींच क्रिस्ता थंय ताणें आमकां विसल्यांत आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगा पासत ताणें आमकां जेजू क्रिस्ता थंय आपणाची भुरगीं जायशें पयलेंच नेमल्यात ताची खुशी आनी अपेक्षाच तशी आसली आपल्या मोगाच्या पुता थंय ताणें आमकां लाभाशें केल्ल्या कृपे देण्याच्या महिमेक स्तुती जावची म्हणून ताचें योजन देवाचे उतर हे देवाचे उडोपकार क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो कोणी एका मनशाक थंय आसची ती संपत्ती कितें म्हूण आमी विचारलें जाल्यार तो व्यक्ती सांगता म्हाका इतले आस्त बदीक आसा म्हाका म्हज्या अकावंटांत इतले बॅलन्स आसात पयशे आसात हे इतले सर्टिफिकेट हांवें दवरले आसात अशें सकड संवसारी दिश्टीन कितें सकड लोक मानता तसल्या संगते विशयान तो उलयता पूण म्हाका भाव भयणीनो सांग पावल आमकां आमची खरी संपत्ती कितें म्हूण सांगता आसतना ह्या संगती विशयान तो सांगना
पूण तो सांगता आमकां आमच्या हर एकल्या जिवितांत देवान जेजू क्रिस्तांतय केल्ली ती विशेष विसवणूक, ताची ती विशेष योजन, विशेष मांडावळ ती जावन आसा आमच्या जिविताची ती वर्ती संपत्ती, तेच वर्तें दायज जावन आसा म्हणटा तो. म्हज्या भाव भयणीनो, हें आमी वळखून घेवचें भोव गरजेचें जावन आसा. आनी ह्या खातीर तो म्हणटा सरस्पो देव हरसिल्लो जावं, देवाक जावं महिमा, वाखाणणी, स्तुती, अर्घां सदांकाल, कित्याक एक विशेष संपत्ती, एक दायज ताणें आमकां सौम्या जेजू क्रिस्तांतय दिला. ती आमची संपत्ती जावन आसा म्हणटा. आनी ती विसोवन मोगाच्या भावनेन कसली ह्या विशयांत आमी थोडे संगती आज समजून घेवचें. आमच्या संवसारी जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां सबार संगती विसरूंक आसात, आमकां चॉयस करूंक आसा. विविध संदर्भार आमकां जिवितांत आमकां थोडे निर्धार घेवंक आसात. सभा संगती मध्ये म्हजी विसवण ही म्हणून एक निर्धार घेवंक आसा. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो आमी समजता आमी घेवचे ते निर्धार आनी देवान आमचे खातीर घेतले थोडे निर्धार ही आमी चिंतूंक आसा. थोड्या संगतीन मोगाच्या भाव भयणीनो देवान आमचे खातीर एक निर्धार घेतिल्लो आसा, विसवण केल्ली आसा. आनी ह्या विशयांत आमकां सांत पावल हांगासर ह्या पत्रांत सांगता. पयल्यान पयलें मोगाच्या भाव भयणीनो आमी पळोवंक जाल्यार आमच्या देवान आमचे खातीर एक विसवण केल्ली आसा. ती ही जावन आसा की आमी ह्या संवसारांत मनीस जावन जिवचें. तुका आनी म्हाका ह्या संवसारांत मनीस जावन जिवची ती विसवण मोगाच्या न्हू ती आमी करूं ना. तुवें हांवें ही विसवण केल्ली न्ही, ही देवान केल्ली विसवण जावन आसा. म्हणजे हे जिविताचें एक वर्तें देणें देवान आमकां फोव केलां. ताचे एक विशेष मांडावळी प्रमाणे, ताच्या विशेष मोगा प्रमाणे हे देणें ताणें आमकां दिलां. आनी ह्या खातीर हे पयली विसवण देवान आमच्या खातीर केल्ली जावन आसा आमच्या जिवितांत. ताका लागून ताच्या सारक्या आनी स्वरुपाचें जावन ताणें आमकां ह्या संवसारांत मनीस जावन जिवचें भाग फोव केल्ल्या पासून मोगाच्या भाव भयणीनो आमी देवाक कितलीं अर्घां दिल्यार ती मनीस जावन आसात. हे वर्तें भाग देवान आमकां दिल्लें. आनी ताका लागून तें मनशापण कितें आसा, देवाच्या सारक्याचें स्वरूप कितें आमचें तें आसा, ती आमची आयडेंटिटी, ती आमची अस्मिताय वळखून घेवन ह्या संवसारांत त्या प्रमाणे जिवची आमची जबाबदारी ही आमी समजून घेवचें. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो आमी पळयता आमकां ह्या आमच्या जिविताच्या देण्या सोवें आनी एक देणें देवान दिलां, तें जावन आसा भावार्थाचें देणें. क्रिस्ती भावार्थांत जिवचे भाग सोम्यान आमकां फोव केला. आनी एक वर्ती संपत्ती जावन आसा सोम्या जेजू क्रिस्तांतय देवान आमकां फोव केल्ली ती भावार्थाचें देणें. आमी सक्कड लोकां बरी न्ही पूण सोम्याची पाटलाव धर आमी क्रिस्तांव आनी त्या क्रिस्ती भावार्थाक कितें ताळ पडटा त्या प्रमाणे मोगाच्या भाव भयणीनो तुका आनी म्हाका ह्या संवसारांत जिवंक आसा, ती आमची जबाबदारी आसा. ही आमची दुसऱ्या आपोवणें ह्या संवसारांत देवान आमकां दिलें तें आमच्या भावार्था प्रमाणे ह्या संवसारांत सोम्याचो आमी पाटलाव करचो. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या आपोवणी आमची विसवण जिवितांत जावन आसा. देवान आमकां वेगवेगळी देणी दिल्यांत, विविध तराची देणी आमकां ताणें दिल्यांत. सगळ्या एकच तराची देणी दिवनात, विविध जाणां विविध तराची देणी दिल्यांत. आनी ही देवान दिल्ली ती देणी, ती तालेंतां सगळ्यांच्या बरेपणा खातीर कशें हांवें गळसोव्येत हें हांवें समजून घेवन एक निर्दिश्ट वृत्ती म्हज्या जिवितांत हांवें विसरूंक आसा, हांवें ताची विसवण करूंक आसा. आनी ही विसवण सारकी हांवें करच्या खातीर देवाची ती कृपा सदांच म्हाका आसा. कित्याक देणी ती दिल्ली देवान जावन आसात आनी ती देणी हांवें सारक्या रितीन सर्वांच्या बरेपणा खातीर गळसूच्याक तस्सो देव म्हाका देणी दिल्लो म्हजे सगळें वावुरता म्हणलें वळखून घेवन सोम्या
ते आमी जियोंक आसा मोगाच्या बाबडीनो. हे आमचे अनेक आपोवणे जावन आसा देवान आमकां दिल्लें तें. आनी चवथें मोगाच्या बाबडीनो अनेक रितीन आमच्या आपोवणे समजून तर आमकां दिल्ली ती सकट देणी एका वृत्ती मुखांतर आमी ती समाजीक भेटयत आसतना आमकां एक भेस देवान नमेरलो तो विंसून काडूंक की देवाच्या त्या योजना प्रमाणे तो निर्धार आमच्या जिवितांत घेवंक आसा. जावं पुरो कोणा एका कुटुंबा जिवितांत कुटुंब बांदून हाडचो एक भेस काजर जिविता मुखांतर ह्या एक धार्मीक जावचो याजाक जावचो या अवंखार रावून तो एक भेस जावन आसा. मोगाच्या बाबडीनो आपलें जिवीत संपूर्ण तरान सम्याक समर्पण दिवन हे जिणेंत देवाक मानवून चलो. मोगाच्या बाबडीनो थंय अनेक आमच्या जिविताचे वर्थे आपोवणे जावन आसा. ताका लागून ह्या 4 रितींनी आमी समजता देवाची ती विशेष संपत्ती आमच्या जिवितांत ती रुतां जावची ती. आनी ही देवान आमकां दिल्ली संपत्ती ताच्या विसवणे मुखांत आनी आमकां दिल्ली आपोवणे मुखांतर ती आमी सदांच वळखून घेवची येत आसतना मोगाचें न्हू आमचें जिवीत खरेंच सार्थक जाता. आमच्या जिवितांत आमी फळादीक जाता आनी त्या सगळ्या जिवितांत विशेष तराची दादोसकाय आसा, विशेष तराची तृप्ती आसा. आनी खरेंच आमचें जिवीत सम्याक एक मोगाचें काणीक जाता. एका बुरबाचें गीत आमी तोळ तोळ गायता. जीवन म्हजें तुका भेटयलेली एक काणीक जावं दी, काळीज म्हजें तुजे वडवीक आनी स्तुती गावूं दी म्हणून आमी गायता. खरेंच मोगाचें न्हू आमचें जिवीत देवाक एक काणीक जावन आमी भेटोवंक शकता आनी देवाची सदांच आमच्या जिणे मुखांतर आमी स्तुती गावंक शकता. आज आमी प्रत्येक जावन सोम्या लागीं भाग्या हे भाग आमकां सदांच फावो जावच्याक आनी ह्या खातीर परत आमी सोम्याक उलो मारया आनी आमच्या सोम्याक आमी सांगया सोम्या तुका विसरून हांव केदेंच जियोंक ना. म्हजो हो जीव आसता पर्यंत सोम्या हांव तुजे संगी तुज्या कृपेन जियोंक फुडें सरता. केदींच म्हाका तुजे तावन पयस वचोंक दिनाका सोम्या. तुवें म्हजें तें केल्लें तें विसोवन वळखून घेवन त्या विसवणेंत हांवें सदांच विश्वासी रावोंक सोम्या म्हाका कृपा दी म्हणून आज आमी सोम्या लागीं मागया. ನಿನ್ನ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನಾ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೆ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ ಯೇಸುವೆ, ಪ್ರೇಮ ಸ್ವरूपने प्राणदातने मरेतू इरलारेना म्हणून सोम्याक आमी ह्या वेळी सांगया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको 102, पान संको 102, गीत संको G2 दैविक मधुरा गीतेಗಳು ह्या बुकांत G2 पान संको 102. ನಿನ್ನ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನಾ, ನಿನ್ನ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನಾ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೆ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೆ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ ಯೇಸುವೆ, ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ. ಪ್ರೇಮ ಸ್ವರೂಪನೆ ಪ್ರಾಣದಾತನೆ, ಪ್ರೇಮ ಸ್ವರೂಪನೆ ಪ್ರಾಣದಾತನೆ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ, ನಿನ್ನ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ, ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನಾ. म्हज्या अस्कतकायेन म्हाका आदार दिवच्या म्हज्या सोम्या, म्हज्या पडणेन म्हाका उठोवच्या म्हज्या सोम्या. हांव वाट चुकोवन गेल्ल्या वेळार म्हाका परत सारक्या वाटेक हाडच्या म्हज्या सोम्या.
तुका हांव केदेंच विसरूंक येना. ಬಲಹೀನರನ್ನು ಬಲಪಡಿಸುವ ದೇವನೇ, ಬಲಹೀನರನ್ನು ಬಲಪಡಿಸುವ ದೇವನೇ, ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ ಯೇಸುವೆ, ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ. ಪ್ರೇಮ ಸ್ವರೂಪನೆ ಪ್ರಾಣದಾತನೆ, ಪ್ರೇಮ ಸ್ವರೂಪನೆ ಪ್ರಾಣದಾತನೆ, ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ ನಿನ್ನ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ. सम्यातून म्हजो हात धरून म्हाका सोलोवन व्हरताय. जिविताची वाट तूं म्हाका दाखयताय. हर एका म्हज्या कश्टा दुखांत म्हज्या पिडाशिरेंत तूं म्हजो आदार जाताय. म्हज्या बांदपासांव सुरखा तूं म्हाका दिताय. सम्या तुका विसरून हांव केदेंच जियोंक शकना. ಕನಿಷ್ಠರನ್ನು ಕರ ಹಿಡಿದ ದೇವನೇ, ಕನಿಷ್ಠರನ್ನು ಕರ ಹಿಡಿದ ದೇವನೇ, ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ ಯೇಸುವೆ, ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ. ಪ್ರೇಮ ಸ್ವರೂಪಣೆ ಪ್ರಾಣದಾತನೆ, ಪ್ರೇಮ ಸ್ವರೂಪನೆ ಪ್ರಾಣದಾತನೆ, ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ ನಿನ್ನ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ, ನಿನ್ನ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನಾ, ನಿನ್ನ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನಾ. ನನ್ನಲ್ಲಿ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೆ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೆ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ ಯೇಸುವೆ, ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ. ಪ್ರೇಮ ಸ್ವರೂಪನೆ ಪ್ರಾಣದಾತನೆ, ಪ್ರೇಮ ಸ್ವರೂಪನೆ ಪ್ರಾಣದಾತನೆ, ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ ನಿನ್ನ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ, ನಿನ್ನ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ. सम्या तुका विसरून हांव केदेंच जियोसना. सदांच तुजे संगी हांव रावतलो, तुज्या संगी हांव चलतलो. म्हणून ह्या वेळार सम्याक आमी भास दिता आसतना समिताच्या पवित्र अमोलीक रक्तान आमकां तें लावंक कशें येता. हो म्हयनो जेजूच्या पवित्र अमोलीक रक्ताक समर्पून दिल्लो हो म्हयनो जावन आसा, जुलाय म्हयनो. आनी विशेश रितीने सम्याच्या त्या पवित्र रक्ताचें संरक्षण ह्या म्हयन्यांत आमी जोडून घेवंक जाय. पण बाबा फ्रांसीस आमकां उलो दिता. देवाचें उतर आमकां ह्या वेळार सांगता. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 12:26 वळींत, हिब्रूज चॅप्टर 12 वर्स 24, नव्या सोल्ल्याच्या मध्यस्था जेजूची आनी आबेलाच्या रक्ताप्रास अदीक अर्थाच्या शेणायिल्ल्या रक्ताशी तुमी आयल्यात.
आबेलाच्या रक्ताप्रास अदीक अर्थाच्या शेनाईल्या रक्ताशी तुम्ही आयल्यात. त्याच शेनाईल्या रक्ता विशांत हेब्राय बरयल्लें पत्र आमकां सांगता 9व्या वास्वरांत 13व्या आनी 14व्या वळींत बोकड्यांचे आनी पाडक्यांचे रगत आनी लासलेल्या पाडयेचो गोबर भस्म जाल्ल्यांचेर शिंपडायल्ल्या वेळार कुडीचे अशुद्धपण काडून तांकां पवित्र करूंक शकता जाल्यार क्रिस्ताच्या रक्ताक आनीकी कितली वर्ती सकत आसची ना. ससनाच्या आत्म्या वरवीं ताणें आपणाकच एक खताबेन बली कसो देवा बेठोवन दिलो आनी मरणादीक करण्यात थावन म्हणजे पातकां थावन आमची अंतस्करणां नितळ करण जिवंत देवाच्या आराधनाक योग्य केले. मगाचेर देवाचें उतर आमकां स्वस्थ सांगता जेजू क्रिस्ताच्या त्या पवित्र अमोलीक रक्तान आमी धुवन नितळ जाल्ल्या मुखांतर मात्र देवाचे खरेपणी आराधन आमी करूंक शकता. आनी ह्या खातीर आमी सोम्याच्या त्या पवित्र रक्ताचें संरक्षण जोडूंक जाय. सोम्याच्या त्या भोव पवित्र आनी अमूल्य रक्ताचें संरक्षण आज आमी जोडया. आमच्या दैवीक गायना बुकांत जेजूच्या अमोल्य रक्ताचे संरक्षणाचे मागणे आसा. ह्या मागण्यांत आमी संगता भाग घेवया. 5:15 हांगासर हे मागणे आमकां मेळटा. भक्तीपणी सोम्याचें तें पवित्र अमोलीक रगत आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर शेणोवन त्या रक्ता मुखांतर आमकां सोम्या नितळ कर, निर्मळ कर, पवित्र कर. तुज्या कृपेन जिवचें, तुज्या महिमे खातीर जिवचें भाग फोव कर म्हूण सोम्या लागीं आमी ह्या वेळी मागया. सोम्या जेजू तुज्या भोव पवित्र आनी अमोलीक रक्ताचेर हांव परिपूर्ण विश्वास दवरतां. तुजें अमोलीक रगत म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सौर सांद्यांचेर तकले तावन पांये तळा पर्यंत शेणावन आमच्या कुटुंबाचेर संपूर्ण संरक्षण हांव आज नव्यान जोडून घेता. सोम्या जेजू तुज्या भोव पवित्र रक्ताच्या सक्तेन म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांक सर पिडेंतलें, सर वायटांतलें, सर अनवरांतलें, विघ्नांतलें, पातकांतलें, सैतानाच्या आनी दुस्मनाच्या पासांतलें, अकस्मीक ना तयार मरणांतलें आनी प्रत्येक जावन कितें सगळें तुज्या सर्गींच्या राजाक विरोध वेता त्या सर्व सक्तेंतलें आनी संदर्भांतलें तूं राखून व्हर. सोम्या जेजू तुज्या अमोलीक रक्ताच्या बळान आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तुजी जनवाई, तुजी गिन्यान, तुजें धैर्य म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सौर सांद्यांक तूं दी. सोम्या आमचो भावार्थ तूं थीर कर. तुजें उतर आयकूंक, तुजें उतर वाचूंक, तुजें उतर समजून घेवंक आनी सदांच तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक सोम्या जाय आशिल्ली कृपा आनी सकत तूं आमकां दी. आमच्या जिणयेन तुजी खुशी सदांच जाणा जावंक आनी तुज्या खुशे प्रकार तुजो आनी पेल्याचो निस्वार्थ तरान मोग आनी सेवा करून जियोंक सोम्या तूं आमकां फोव कर. अशें हें संवसारी पैन काबार जाताच सर्गार ससनाक सुख म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सौ संद्यांक तूं फोव कर म्हणून तुजे लागीं आज हांव परतून मागता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वखणी तुका जेजू. सोम्या जेजूच्या पवित्र अमोलीक रक्ताचे संरक्षण ह्या वेळी सोम्या आमकां दिवंक आशेत आसतना सोम्याक आमी उलो मारून सांगया तुजें रगत सोम्या म्हाका जिवीत दिता. तुजें रगत सोम्या आत्म्या थान बागयता. तुजें रगत सोम्या पातक धुवन तें काडटा, नितळ निर्मळ तें म्हाका करता. तेच तुज्या अमोलीक रक्तान तूं म्हाका नितळ कर, पवित्र कर. तें तुजें म्हजें तूं सारय सोम्या, तुजें रगत म्हजें शेणय सोम्या. म्हणून सोम्याक ह्या वेळी आमी उलो मारया.
कुणाक ह्या वेळार दिमी घालूंक जाय ते दिमी घालात आनी सम्याच्या त्या पवित्र अमोली रक्ताच्या तेलवण्या पासत मागात. तुझे रग सोम्या म्हाका जिवीत दिता, तुझे रग सोम्या आत्म्यातान भागयता, तुझे रग सोम्या पातक धुवन ते काढता, नितळ निर्मळ म्हाका करता. तुझे रग सोम्या म्हाका जिवीत दिता, तुझे रग सोम्या आत्म्यातान भागयता, तुझे रग सोम्या पातक धुवन ते काढता, नितळ निर्मळ म्हाका करता. अमोलिक ते रग सोम्या मोचेर सार पवित्र तुझे रग सोम्या मोचेर शेण. अमोलिक ते रग सोम्या म्हजेर सार पवित्र तुझे रग सोम्या म्हजेर शेण. सम्या तुझे रगत म्हाका संपूर्ण सुटका दिता, तुझे रगत सम्या म्हाका नव्या जिवान भरता, तुझे रगत सम्या म्हज्या जिणेच्या झुजांत म्हाका जैत लाभयता, म्हजें रक्षण करता. हेच तुझे रगत सम्या म्हजेर तुझे नाय थलाय म्हाका सम्या त्या तुझ्या पवित्र रक्तान म्हाका तूं नितळ कर, म्हाका तूं निर्मळ कर. ह्या संवसारांत तुवें म्हाका दिल्लें तें आपोवणे, तुवें म्हजें तें केल्लें तें विसरून हांवें वळखून घेवन तुज्या महिमे खातीर हांवें जियोंक सम्या तूं म्हाका फावो कर. तुझे रगत दुस्मानांतां सुटका दिता, तुझे रगत सोम्या नव्या जिवान भरता, तुझे रगत चिन्ये झुजान जैत लाभयता, म्हजें रक्षण सदांच करता. तुझे रगत दुस्मानांतां सुटका दिता, तुझे रगत सोम्या नव्या जिवान भरता, तुझे रगत चिणये झुजान जैत लाभयता, म्हजें रक्षण सदांच करता. अमोलिक त्या रक्ता तेलाय म्हाका सोम्या पवित्र त्या रक्ता नितळ तूं कर सोम्या. अमोलिक त्या रक्ता तेलाय म्हाका सोम्या पवित्र त्या रक्ता नितळ तूं कर सोम्या पवित्र त्या रक्ता नितळ तूं कर सोम्या नितळ तूं कर सोम्या. हालेलुया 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 हालेलुया. सोम्या जेसू तुझे पवित्र रगत हांगा सतगवलो मागतल्या त्या भुरग्यांचे तुझे
तांकां दोनी थळ कर हे बोळ कर हे पवित्र नीचे ओ सम्या तुझ्या दैविक कृपेन गादू भर हर एक दाचे मेरे पौध हर एक दाचे खड़े पौध जमीदार में तू खड़न बुड़े सम्या दिया पूरे आगे के लिए विश्वास बड़को सम्या सदांस तुका महिमा दिव जे भाग आमा समय सांग तो फवकर हर एक तरह पीड़ा शिराज बुर्ग्यांचे सम्या तो खड़न बुड़े हक्कान जीवन तो बस सम्या हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. हांगासर सभा जन आज तुमच्या विविध सभा कसर मागोवन आसात आमकां हांगासर सभारांनी ते सभा दिल्ली आसात विशेष जावन ब्रेंडन म्हणल्यार एका भावा पासत आमी मागता बरें काम ताका मेळचें पासत सिसिलिया एका भयणी पासत तिका दोळ्याची समस्या आसा तशेंच प्रकारची समस्या आसात सम्यान तिका आपोवन बरी भलायकी दिवचे पासत ह्या वेळी आमी मागता तशेंच ICU आसलेल्या आमच्या भावा भयणी पासत आमी मागया जिणेंत सलवोनी अनुभव करचे आमच्या भावा भयणी पासत मागया देवाच्या योजना प्रमाणे भेस विंचून काडूंक तांच्या जिवितांत घुस्फोट गोंधळ आसा तसल्या पासत आमी मागया देवान दिल्ली देणी समेसाच्या बरेपणा पासत घडसूंक कितें आमकां अडखळ हाडटा त्या सवशक्तेचे जैत व्हरूंक सम्याची कृपा आमी मागया तशेंच हांगासर मुखार दिसान जावचे रेतीरे पासत आमी मागया मुखल्या हप्त्यान हांगासर इंग्लीश रेतीर आसा त्या रेतीर भाग घेवच्या सर भाव भयणी पासत मागया तशेंच मुखल्या 25 तारीख जावची ती कोंकणी रेतीर त्या रेतीर मुखांतर सम्याच्या सुटकेचो अनुभव सक्तांनी जोडच्या सम्याचो आदार मागया ह्या हप्त्यांत आमी करूंक आसची सर कामां कितें आसात कितें गेल्ली योजना आसात ती आमी सम्या मुखार ह्या वेळी दवरया आनी सम्याचे आशिर्वाद घेवच्याक ह्या वेळी आमी तयार जावया येद्या व्हडा सक्रामेंताक सश्टांग प्रणाम करुया म्हणलें गीत गावन सम्याचे आशिर्वाद आमी स्विकार करया येद्या व्हडा सक्रामेंताक साष्टांग नमन करुया पुरविल्या त्या रूपा बदलाक नव्यो रिती आधार्या सलवणवेच्या अस्कत विश्व्यांक बावार्थाचे बळ दिव्या जशे बापाक तशे पुताक उल्हासानी स्तुती साव पदवी महिमा ससना ससनाक एका ताळ्यान हसिता तुका दोगांच्या स्पिरिताक समासमी नावडता आमेन प्रार्थुया ये देवा विची सक्रामेंता खाल तुझ्या कष्टा मरणासोनी पुन्हा जिवंतपणाचो उडास आमकां तुवें सोडलाय तुझ्या सर्वनेचो फळ सदांच आमचे ते आमी भोगा सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या ह्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेता आनी राज करता ससनाच्या ससना आमेन